दीस आनी दीस एंड डायबिटीजांचे दुयेंस लोकांक सामकें हायीत आहा आणि हे प्रॉब्लेम मनान धरून आमचे बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एमएलए कॅप्टन वेन्सी वेगसान आपणाले सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक एक सामको बरो इनिशिएटिव्ह मुखार हाडला. हॅलो पीपल, सो तुम सगळी जाण आमगे एमएलए कॅप्टन वेन्सी वेगस आपणाले सगळ्या लोकां पासून जायती हेल्थ मॉडेल्स मुखार हाडटा. And this time in collaboration with ASG Eye Hospital, तो तुमच्या मुखार घेऊन येता साउथ गोवा's first free diabetic retinopathy center. So या सेंटराचे इनॉग्रेशन जातले at Maria Hall on 15th of November at 4 PM. So तुम्ही सगळ्यांनी थिंगा येवचे. आता म्हटली हांवें रेटिनोपॅथी सेंटराचे इतू ते एम्फसाइज कित्याक कोत्ता व्हॉट एक्झॅक्टली इट इज एंड वाय इट इज इम्पॉर्टंट. सो तुम सिंपल उतरान सांगपा गेल्या न्हू एक पाट डायबिटीज जाले की ना ते मनशा गेले दोळे हाय ते चड इम्पॅक्ट जाताय. हे दोळ्या फाटल्यान आसता दोळ्यांचो पडदो आणि तेच भितर असताय ब्लड सेल्स म्हणजे रक्ताचे शिरो ते न्हू सामके पातळ जाताय आणि पातळ जाले की ना तितूनचो रगत आणि फ्लुइड हाय ते भायर सरता आणि रेटिना भितर येता आणि एशको आहा ती त्या मनशाची दोळ्या इस्त हाती सामकी पिडार जाता आणि उण उण जायत वयता आणि हे जाल म्हटरी ओकलू बी गान न्हू इस्त पोतून हाडपा जायना फकत वखदांतून हाडपा जाता. सो तेका लागून वर्सा एक 2 फाट देखून तुम्ही रेटिनोपॅथी सेंटरान गेली आणि तुमगे दोळ चेक केले आणि तुमकां कळ्ळें की फ्लुइड भितर येवन तुमगे रेटिना इफेक्ट जाला आणि तुमगे दोळ्या इस्त उण जाल तुम्ही वखदां घेवन तुमगे इस्त सामकी करपा जाता. सो रेटिनोपॅथी सेंटराचो हो एक उपयोग आणि हे सर्विसेस तुमकां अवेल करपा मेळटले ऑन थर्सडे फ्रॉम 10 AM to 5 PM at the Benaulim office and on Friday from 10 AM to 5 PM at the Carmona office. So आमगे सगळ्यांगे सपोर्ट आमगे एमएलए टुवर्ड्स दाखोवपा आमी येवचे for this inauguration of this diabetic retinopathy center. So see you all on the 15th of November. Bye bye.